Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. Mangor Hill कशें आहा तुका सांगता, it is a containment zone. तो खूब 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 तसो खूब व्हडलो आहा भितर. त्या खातीर सस्पेक्टेड आसलेले जे जे फॅमिली तेकोन तेकोन खंय खंय मेळ्ळ्या पळय न्ही, आमी मॉप सॅम्पलिंगूय थोडें केलां, म्हणजे थोडे थोडे कंटेनमेंट हें केलां. त्या खातीर आतां जो जो लागीं दिसता पळय न्हू त्या सगळ्या जाणांक आमी टेस्टिंग करून घेतलां. मंगूर हिल आज 14 ना 16 फ्रॉम मंगूर हिल आनी 14 लिंक, 14 लिंक ना अजून डिक्लेअर करूं ना. ओके. पणजे पाट्यावेल्या स्पेसीस बिल्डिंगेंतलो एक स्टाफ कोरोना पॉझिटिव्ह. हे बिल्डिंगेंत कोर्टाचें कामकाज चलता. बिल्डिंग सध्या सील केल्या. सरकारान आतां तरी कम्युनिटी ट्रान्समिशन काय लोकल ट्रान्समिशन तें स्पश्ट करचें. एमएचएचे गायडलायनी प्रमाण केसीचें मूळ सांपडना म्हणल्यार कम्युनिटी ट्रान्समिशनूच. पयलीं इम्पोर्टेड व्हायरस म्हणून आयलो, मागीर हांगा येतकर क्वॉरंटायन टुरिजमाच्या खाली जावं बाकीचे जावं बॉर्डर्स ओपन केल्यो. And this imported virus what has come in from Mangol to Chimbel to other areas including Porvorim, I think the spread is all around today. अजून आमी लोकल ट्रान्समिशन काय कम्युनिटी ट्रान्समिशन ताजेर आमी झगडत आसात. सोर्स जेन्ना कळना तेन्ना एमएचए गायडलायन्सा प्रमाणे we need to ensure that it is told as a community transmission, but the government is still trying to hide. आनी जंय खंय मेळटा केस ताजो सोर्स मेळना. पर्वरीची केस जाली 10 दीस जाले, 8 दीस जाले, आमी सगळी ती एरिया फूल चॅक केली, ताजो सोर्स तांकां खबर ना. Rates to be counted. Chikhale वाठारांत कोरोनाचे केशी एकार एक वाडत आसात. पंचायत 7 दिसां खातीर बंद. हिंगा आमच्या चिखल्यांत खूब केसो वाडलेले आसात आनी आमच्या नाकेलीन पळय आहा थिंगा ऑलरेडी 7 पॉझिटीव केसी मेळ्ळेले आहाय आनी आल्तो चिकालीन थिंगा 4 केसीस मेळ्ळेले आहाय, आल्तो दाबोलीन 2 मेळ्ळेले आहाय. टोटल आनिकूय एक्स्ट्रा आयकोंक येताय जायत्यो पॉझिटीव केसी आहा म्हूण, पूण ह्यो ऑफिशियल फिगर हांवें तुका सांगलां, आमकां इन्फॉर्मेशन आहा तो. सो आमी आतां एक रेजोल्युशन घेयलां आनी गव्हर्मेंटाक एक आमी फॉवर्ड करतले रेजोल्युशन आनी आमी तेजेर मागलां की आमकां एक वीक ही पंचायत आमी बंद करताय, कित्याक हें आमचो ऑलमोस्ट 50% स्टाफ जो आहा तो नाकेलेचो आहा. सो हे स्प्रेड जावपाक नाका म्हूण. सो आमी आतां एक सीएमाक आनी पंचायत मिनिस्टर आनी एक बीडीओक आमी लेटर फॉवर्ड करतले आनी आमची एक मागणी आहा, समज ह्यो हो व्हायरस तर आनीक वाडत जाल्यार आमकां मुखार गव्हर्मेंटान लॉकडावनूय दिचें म्हूण. नुवें कोरोनाच्यो केशी वाडल्यो. ते हांवें डॉक्टराक इन्क्वायरी केल्या, काल खबर जाली ती 14 पेशंट आमगे लोकली जे कोवीड पॉझिटीव जाले आनी ते डॉक्टराक इन्क्वायरी करतकीर कन्फर्म केलां वरें 4 आहाय, पूण आमी तांकां टेस्ट केलो पॉझिटीव मेळ्ळ्या ते, पूण आनीकूय तांकां तांकां सांगिल्लो डॉक्टराक आनीक 30-40 जाणांगे सॅम्पल काड आनी टेस्ट कर म्हूण. आनी आयज म्हाका सकाळ सगळे डॉक्टरान तेंगेले कॉन्टेक्ट आहले तांकां सगळ्यांगे सॅम्पल काडले आनी ती टेस्ट करूं वयलो. कुडतरीच्यान वजनगाळ शिरोड्या कोरोना केस पावली, थंय तिगांक कोरोना बादलो. शिरोड्या वजनगाळ म्हणटा एक बायल मनीस कुडतरी कामाक वताली, कोणाल्या घरांत काम करपाक, थंय तिका इन्फेक्शन जालें आनी त्या नुसार मागीर तिगेल्या घरकाराकय बी इन्फेक्शन जालें आनी ती बायल मनीस आपल्याले आवयगेर गेल्ली कापडशें म्हणटात थंय, थंय तिगेल्या भावाकय इन्फेक्शन जालें. अशें 3 जाणांक सद्याक तरी आमकां इन्फेक्शन मेळिल्लें आसा. एक पेशंट तो मेडिटेबान काम ना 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 कोणूय काम करता, कोणूय काम. Bureau report, Prudent.